Pilat Jézuk jerbon marung laita. Somia Jézu tuka eka kambeak bandlo. Soinik ek boligion tuka marung lakle. Aslia maran zaite munis tuins morta. Tu morung nai. Hidup tu bapaci kusimon swikarli. Oge ponan I onit am capat kangkati tu bogli. Am kafaote kost tu amche pasot susle. Amche kost yetat te susum tu amka shikoi. Amche patok poiskorung tuts amka adar di. Sansuseraknya povit familicha kortu sabalamso adar di kurpeco sansuseista Jesu cakal saja tuam sobor patron maktoram ce pasot sansuse poti nirmole mariecha tuam sobodadar paumorniaच्या वेळार बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी पाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान दूख दुर्तेल्यांक भोगसणे दिवच्या तुका बापान नाडला. सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर. तूं भाग्यांक आपूण खायलाय तूं भाग्यांक आपूण खायलाय तूं भाग्यांक आपूण खायलाय. Kristaka kut kor, Kristaka kut kor, Kristaka kut kor. आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर. सरपदविदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेता देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाचतां तुज्या तोरवय बाबा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर.
सोडवेदार देवा आमच्या सोडमंडळाक जेजूची आनी ताचे मारयेची मोगान आनी विस्वाशीपणान जतनाय करूंक तुवें बागिवून सुसेक विंचलोय तेच परी जेजूचे कुर्तात कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलाय ताच्या आदारान सोडपणेचें जिवीत आमचें सोबें वाडत वचूं आनी सोमेच मनशांक ताची सोडवण पावूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्पोर नाताना कडेन असो उलयलो वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुजे दीस बरोवन तुज्या पुर्वजां खातीर तूं विसय घेवंक वेतोच हांव तुज्या फाटल्यान तुजे संस्थेंतल्या तुज्या रक्ताच्या एकल्याक उत्पन्न करतलो आनी तुजी राजवट तीर सांबाळटलो तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताचें शिवासन हांव सासणाक राखतलो हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत तुज्या घराणें आनी तुजी राजवटी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें शिवासन सासणाक तोखता तसलें करतलो देवाचें उतर हें जाबाब ताची संसद तोखतली नितेकाळी आनी एक फावट ताची संसद तोखतली नितेकाळी तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काणबाक हाडटलो पिणखेचे पिणखेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो तुजो मोग सासणाक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय साबाब ताची संसद तोखतली नितेकाळी अशें तुवें सांगलाय हांवें विंचून काडल्या ताचे कडेन हांवें करार केला दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला तुजी संसद सदांच तोगयतलो हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदा सांबाळटलो जाबाब तुजी संसद तोखतली नितेकाळी बागिवून पावलून रोमकारान बरयलेले चिटी वेले वाचो बाबा भयणीनो संवसार ताचें दायज जातलें म्हूण अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक केल्ली भासावणी समृद्धीक लागून न्हय पूण बाबार्थ उदेशी येतल्या प्रमाणीकपणाक लागून म्हणटोच भासावणी फुंक्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी सगळे संस्थीक म्हणजे समूट सांबाळटात तांकांच न्हय पूण अब्रामाक खोरी बाबार्थ दवरतात तांकांय ती खोरीच मेळचे खातीर ती बाबार्थाचेर थारायल्या कित्याक तो आमा सोमेस्तांचो बापूय अशें बरयलेलें आसा खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला त्या उतरा प्रमाणे ज्या देवाचेर ताणें बाबार्थ दवरलो आनी जो देव मेलेल्यांक जिवीत दिता आनी नांत्यो वस्तू आसो शेव करता त्या देवा मुखार अब्राम आमचो बापूय तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणे बरमाशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यान बरमासो धरून ताणें अशें सोत मानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावन पावलो देखूनच हें ताचें प्रमाणीकपण कशें देखून आयलें देवाचें उतर हें सर्वेस्परां तुज्या गोडान रावतात ती कितली बागी दीस राती तुजी वाकाणणी करतली सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जाकोबाक जल्मलो जुसे मारयेचो पती एका क्रिस म्हणटात तो जेजू जल्मलो जेजू क्रिस्ताचे जल्माची खबर अशी ताची आवय मारयेक आनी जुसेक लग्नाचें उतर सांगलें पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशीन गोरबेज जालेली मेळ्ळी तिच्या पती जुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव घेवंक ताका खुशी नासली ताणें अशें येवचिलें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो देवदूतान म्हणें जुसे दाविदाच्या पुता
मारी एक तुजी कोतीन खोशी तुका सांगाता घेवंक भिवं नाका, कित्याक तिच्या कुस्म्यान गोरब आसा. तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोगला. तिका एक पूत जोडून ती एक पुताक जोडून दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले कुडचेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूच्या हुकुमा प्रमाणे सुसेन केलें आनी आपली पोतीन खोशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देवाची दाविदाक बासावणी. तुजें गोराणें आनी तुजी राजवडकी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें सिंहासन सासनाक तसलें करतलो. ही बासावणी जी देवान दिल्या दाविदाक, ही बासावणी पाळूंक देवान विंचून काडलो जुसेक. जावच्या ह्या संवसारान बापूय आपल्या एकल्याच पुताचो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता पावलू रोमकारान सांगता, भावार्था उदेशी येतल्या प्रमाणीकपणाक लागून. तर भावार्था उदेशी प्रमाणीकपण येता. सांजुसे व्हड भावार्थ आसलेलो मनीस आसलो आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता पयले सुवातेर सांजुसे मारयेक तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. मारयेक ती गोरबेसालेली मेळ्ळी तेन्ना तिणें जुसेन तिका मान दिलें. तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. तो आमकां शिकयता आमी सदांच उस्तुर्यांक मान दिवंक जाय. आनी शेकी आमी पळयता जेन्ना देवदूत ताका देवाची खोशी सांगता, तो देवाची खोशी करूंक तयार जाता. हीं उतरां आमी आयकता, वाचता. देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुसेन केलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ वाडत वचून आमी सदांच अस्तुर्यांक मान दिवंक, देव सांगता तें सदांच रोखडेंच करूंक देवाची कृपा आमी मागुया. आमेन. सतमंता देवाक, सर्वोत्वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. आंकवार मारये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गात चडलो. सर्वोत्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. ऋतुमिन्नीला मुनशा बावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासनां सासनां देवाक सोय. सासनां सासनां देवाक सोय. सासनां सासनां देवाक सोय. सासनां सासनां देवाक सोय सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरोबेतुयतां दाखवारिंदीना मुन्शा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेव जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा बागिवो तांकवान मारयेक चलतलो त्या तुज्या पुताची बागिवो जुसेन विस्वाशीपणी सेवा केली मानान ताचो उगडास काडून हें निर्मोळ बलिदान आमी तुका भोगून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विस्वाशी सेवेची खुन्ना जावन नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वोत विदारा आनी सासनाच्या देवा सटकाली आनी सगताय आमी तुका दिनवा सुमपावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवून जुसेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखाणटा तुजी किर्ती परता ह्या नितीवन मनशाक तुवें आंकवाद देवा मारयेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या जात्राक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापा एक करी सांबाळटा तुवें ताका विंचलोय जेजू उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तोर मोहिमा वखाणटात ताचे सांगाती आमचे इताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदल्या तुज्या वैभवानुक सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोयून सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्रत्यान धाडून इंग्लेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता सांगती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन संसुंबेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळुच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक होरात Martazo good purgotuya Somya Jesu Ami ondo katawaniye Kal simple pietao Title pa
फावटी तूं वैभवान येसूरा मी तुजें मरण परगट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोखोच सेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सगळे स्परा आखे पृथ्वीचे दिसतालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बापान आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बलवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टापतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागेवन दोन दुतां आनी सत्काली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोन दीप घेवन म्हणया आमच्या बापा सोडींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालमेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळे स्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरपोड्डाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतली वाटाय कित्याक राजवटची पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोजे येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकांक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवंक करता ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या पत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोप मागतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंत घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सुरशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू
ye tum ye mocha kalsan rabong ye. Mojana bane kai salya doga pega sana mode kore santa tuya asa tu chena geta tu kamandita kal santan sukli tu kabonditau amche mode rau Jesu mojana vane kai salya doga tega sana mode kore santa tuya asa. Sorbot bedara anika kutkara dewa tu somok sogle rusnekan sogle zagat pawitai संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन म्हटलेल्या खातीर आमचे मागणें तुदोये नाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोणवाळे बापा बागिमोन सुसेच्या पोरबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयल्यान आनी जिविताच्या उंड्यान पोसून गोट केल्यार ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी बागिमोन सुसेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वाशीपणी पाळूंक तुजे कुरपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोडपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सायबा सांसुसे तूं आमचो आदार जातोर तूं आमचो निमाणो सुस्कार वायटा विघ्नां तूं आमची निवार आथायांनी मरणाच्या वेळार सायबा सांसुसे तूं आमचो ओनोद देवा लागीं घाल तुजी व्हड मोसोद तुज्या त्या गोपान आमकां दवर आतायांनी मरणाचो भोगोत तुज्या त्या गोपान आमकां दवर आतायांनी मरणाचो भोगोत. मोगाळ भाव भयणीनो हांव तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक खुशाल बरी सांसुसेची पळोवप आवडटा. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.